आमच्या सुम्य जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक तुमचे सगळ्यां आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या आप परगटणेची परब समरमता. जेजू संवसाराक दाखोवन दिता की आपूण तोच वासायला देव म्हणून आनी आपणाकूच तो परगटून दिता. आनी कशे भाशेन ते गिराय की संवसारान जे दुसऱ्या कोणच्या कोणच्यानी काम येता ते ताची सोद करता आनी ताका सोदून काडटा. आमी आमच्या जिवितान जेजूक सोदुया. जेजू आपणाकूच परगटूंक सोदता, पूण आमी चुकता ताका सोदून. ह्या दिसाच्या बलिदानान आमी देवाची कृपा आमकां मागुया. जायते फावटी आमी चुकता आनी जेजू कडेन सोदूंक विसरता. आमच्या वायटा कडल्यान आनी आमच्या मंदावणी पातकाचेर चड आमचें लक्ष घालता आनी देवाक बरी खुशी दवरता. ह्या वेळार पातकाचें दूख दवरुया आनी म्हणुया, हांव पातकी स्वर्ग देवा आनी तुमकां बाबा पयलीं म्हजो तुज्याक चालू सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचार वायट घालून आनी बरें सोडून हांवें जायती प्रार्थना ह्या पासत बागेन सदांच आंतवायले सगळ्या देवतांकां भोगता आनी तुमकां बाबा पयलीं म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. स्वर्ग पिता देव, आमची काकूट कर. आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत रावो. सोम्याक काकूट कर. क्रिस्ताक काकूट कर. सोम्याक काकूट कर. महिमा देवाक स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवाक स्वर्गीच्या राया. स्वर्ग पिता देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका अधीन आसता. तुज्या तोर वैभव आसत आमी तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच सुदा. सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगलें, देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमीन. प्रार्थना. आमची मागणी देवाक आमी उबारुया. देवा, आमच्या सर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या वर्सां तुज्या एकल्याच पुताची पळोवप दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी बाबार्थान पळोवंक पावले. तशेंच एक दीस तुजे महिमेवंत मुखामोल रूप पळयो निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावले. आमी मागता आमच्या सुन्या तुजे पुता जेजू क्रिस्ता तो परत येता. पवित्र आत्म्याचे कोणाची येता
आनी राज्य चलयता सासणाच्या सासना इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकाकडे वाचो. ऊट कोतळीचा सूर्या फुलेलो, जरी तितूनचे अजून रात चलता आनी पोरसांचे काळोख दिसता, तरी तुजे वय सर्वेश्वराची महिमा वजळटा. तुजे सर्वेश्वर आतां वयर सरता. देवाची महिमा तुजे वयर पावता. राष्ट्रां येतात त्या उजवाडाक तुज्या उदेवाक ताच्या पयसोळाक आशेतार आसा. दोळे उबारून भोंवतणी फिरय, सोर भोंवतणी पळय, एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात. पयर सुटयान येतात, सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या दुवान हातार धरून हाडात. अजाप जावन सगळीं स्वरतळी सगळी वयर तुजें काळीज नागशी जाता. तो तुज्या उदेन सर्गा दोर्याची पावनकुली ग्रेसतात. राष्ट्रांची दवरत तुका मेळटली. तुजो गांव व्हरून इंडांनी येतली. मिद्यानीची आनी एफ्राताची इस्पाबार वरां शेबातान येवन भांगर दोम हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळे. देवाचें बरें सांगली. तुजे मुखार सर्वेश्वरा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. म्हणया तुझे मुखार सर्वेश्वरा सरपट पडटली सगळीं. देवा राजा तुजे शाणेपण दी. तुज्या नांवान नीत करचो पलिकार. राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय निधीन तुजे गरजेची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. सभा तुजे तुझे मुखार मुखार सर्वेश्वरा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. ताच्या काळार वचपरेन प्रमाणीकपणान आनी शांती. चंद्रीक आसोसर शेकांचे ती दवरतली. एका दर्यातल्यान दुसऱ्या दर्यापर्यंत, न्हंयचे देगेंतल्यान रितुणेच्या शिमा पर्यंत ताची राजवट चलतली. सभा तुजे तुझे मुखार सर्वेश्वरा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. तार्शिशाचे आनी दिवान सुर्याचे राजा आपलो राजदंड घेवन ताचेशी येतली. ताका दानां घेवन पावतली. आराबियाचे आनी एफियाच्या राजा ताचे मुखार सरपट पडटली सगळे राजा. ताची सेवा करतले सगळे राष्ट्रां. सभा तुझे मुखार सर्वेश्वरा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. उला मारतल्यांक गोडवाक आदार नाशिल्ल्यांक दुर्बळांक तो पावतलो. दर्याची आनी दुर्बळांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. सभा तुझे मुखार सर्वेश्वरा सरपट पडटली सगळीं राष्ट्रां. मरियम पावून एफेसकारांक बरयल्ली शिरयले वाचो. भावा भयणीनो, देवान तुमकां उग्याचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावोवचें म्हळ्यार कोण? ताणें म्हज्या हातीन केलां. म्हूण तुमी बरी आयकलां जातलीं. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो बूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची उलोवप दिल्या. ह्या बुटाची खबर आदल्या पिळगेच्या खंयच्याच मनशांक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उद्देशी तो उक्तो करून देवान आपल्या बागेवन 2 बुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची उलोवप दिल्या. म्हणजे शुवर्तमान उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान वाड्यान तेच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे 3 सांगे जाल्यात आनी तेच पासावणी तांकां बांदो आसा. देवाचे उतोरे. कुशालकायेचे उतर सगळीं बी रावया. जय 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 जय
सर्वेस्कोर तुमचे सगळे आसूं मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हेरोद्रासाला सोयीकर तेन्ना जुदेयाच्या बेतलेहम जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंत जावन कांय विद्वान जेरुसलेम आयले आनी अशें तांणी विचारलें निकतोच जल्मला तो जुदेयाचो राजा खंय आसा ताचे नोकरेक हृदयावेलें आमी पळयलां आमी आयल्या हें आयकून हेरोद्रास आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसलेम समेस्त मुखेल यादिकां आनी बोरेजेच्या धर्मशास्त्रांत जमोन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं तांचे कळेतो विचारूंक लागलो ताणें ताका जबाब दिलो जुदेयाच्या बेतलेहमांत कित्याक बापणारान अशें बरोवन दवरलां आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहमांत जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्याहून ल्हान न्हय तूं कित्याक तुजें तावन जोतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल गोंयचे गवळ्या पळय चलयता तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नोकेत्र केन्ना दिश्टी पडटले ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहम धाडटाना म्हणलें वचात बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळया राजाच्या आईन ते भायर सरले आनी ताणें उदेतना देखलोलें ते नोकेत्र तांचे मुखार वचूंक लागले आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावन थांबलें नोकेत्र पळोवन ते एकदमूच खुशाल करीत जाले आनी गोंयांत भितर सरून बाळूक आपली आवय मारया लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून ताणें ताका नमस्कार केलो उपरांत आपली भांडारां उखलून ताका देवी समोर दिली भांगार तूं आनी गोंदूस पूण हेरोदेशी परत वचना जावन देवान तांकां स्वप्नांत शिटकायलें आनी दुसरे फावटी आपल्या देशांत ते परतले जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान न्ही आयज आमी जेजूच्या आत्मघटनेची परब समोरता आनी जेजू संवसाराक दाखोवण करता की आपूण देवाचो पूत आनी जल्माक आयला तो आपूण बेतलेहमा शारांत जल्माक आसा आवयच्या बरोबर आसा आनी हाची वळख करून दिवपाक आमकां ते गीतवान मेळटा आनी ते ताचे सोदीक वेतात जेजू आमकां जायते फावटी आपणाची वळख करून दिता पूण गोळें खंय ना खंय चुकता कित्याक आमी एक वाटेर आसा ही वाट संवसारी यात्रा हें पॉयंट आमच्या स्वर्गार सोंपता थोड्यो वस्तू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा तरे भाशेन जितले फावटी जेजू हांगा जल्माक येयला म्हूण कळ्ळें तितले फावटी हेरोद्रासा आकांत म्हणजे ते विद्वान भेटाले तांकां कळयलें हेरोद्रासा की कोण तरी सोडून जल्मला तेन्ना हे व्हडले व्हडले मनीस मातशे भिवंक लागले आनी ताची सोद करूंक लायली खंय जल्मला केन्ना जल्मला आनी हाका लागून जे कोण व्हडले व्हडले शांतीन जियेताले मनीस तांचे भितर एक भिरांत आयली आनी ते ताच्या मनाक आकूळ बिकूळ जावन मातशे तुफानांत सांपडल्या भशेन जाले पूण जेजूचो जल्म जी मनीस खोस त्रास सोंसतालीं तांकां समाधान दिवपाचो जल्म जालो The birth of Jesus created ripples in the hearts of those people who were at peace and gave peace to those people who were disturbed. आनी हें की जेजू आमकां भोव करून दाखोवन दिता आपणाच्या पुराय जिवितांत जितले जितले लोक जावं पिडेंत सांपडलेले जावं कश्ट सोंसताले तांकां तो आदाराक पावता तांकां तो शांती दिता दुसरें म्हणल्यार ते विद्वान ते सोदीक आसा ते हांव सच जेजू खंय आसा काय म्हणून आनी ही सोद आमच्या जिवितांत आमी भोंव करूंक पावना जितले जितली सोद वाडत वयता तितली तितली आमकां कळून येतलें की आमी जेजू लागीं पावच पावना कित्याक तातूंत जायतीं भांडारां आसात so many treasures to be discovered आनी हाका लागून आमचें क्रिस्तांवपणाचें जिवीत
हे सोदीचे वाटेर सदांच आसून बरो शेकी जरी तर ते विधवा जेजू मेळ्ळें जाल्यार ताका गरज पडली एक मंगेत्राची. They needed a star to show the way. जेजू जायते पावटी रावता आमकां दाखोवपाक. पूण कोण तरी नोकेत्र जाय आमच्या भाव भयणांक समाजाक हे जेजू कडेन पावोवपाक. जाल्यार जेजू कडेन बावतिजमा दिसा सावन आमकां एक एकल्याक एक नोकेत्र करून दिलां की दाखोवन ती वाट जेजू अशी येवपाची. खूंय सांडला जाल्यार गडे तुमचे भितरले कोण नोकेत्र उद्देश जातले आनी गडे दुसऱ्या लोकांक ते नोकेत्र जेजू बगून पावयतले. जायते जाणांक अशेंच घडटा. भोव करून जे आमची भुरगीं आसतात वाडलेलीं आसतात नासलोल्या वेळार कोण तरी एक आदाराक पावता आनी त्या वेळार तांच्या देवाचेर जो भावार्थ आसा तो घट जाता. कित्याक जेन्ना ती सोदीक आसलेली आनी ही सोद जावन आसा जिविताच्या प्रश्नाचे तांच्यो जापो तेन्ना नोकेत्र उदेन जालें आनी तांणी देवाक अनुभवता. हाका लागून आमी आयच्या दिसा जरी तो जेजू परगटूंक सोदता आमकां एक व्हडली जबाबदारी आसा की तें नोकेत्र जावं आनी दुसरे परजेक वो समाजाक ह्या जेजू सरशीं पावोवंक. कांय बरो आमचो समाज बरें कांय भाशेन जियेता कुशालकायेन जियेता. पूण जायते फावटी आमची गोरीब मनशां आकूड पिकूड जातात जावं तांकां जेवपाक खावपाक पातीशेर जातात. आनी घडये दुसरे वाटेन आसात जीं गिरेस्त आसात देवाचे कडेन कांयच पडोंक ना आनी मागीर तीं आपणाच्या पयशांचेर उठ्ठात. असल्या मनशांक आयचो दीस भोव गरजेचो की दाखोवन दिवपाक ज्या मनशाच्या जिवितांत घडये शांती आसा आपणाच्या बोळान जियेतात आनी तांकां दिसता आनीक कांयच ना आपुणूच स्वर्गाचो आनी संवसाराचो दोनी त्या मनशा पासत जेजू आयला दाखोवन दिवपाक. पळयात तुमची शांती एक पोकी शांती ताका इतलें बळ ना. आपूण जल्माक आयला तुमी तर चिंततात आपूण वयर दर्जाचेर आसात अशें न्हय. कित्याक हांव जल्माक आयला आनी हांव ल्हानवीकाय घेवन आयलां. आनी ज्या मनशांक दिसता की आमी इतलीं कश्टवतात आनी भोव करून ह्या पॅन्डेमिका ह्या वेळार घडये पयशे नात घडये जिवितांत मुखार वचपाक अवघड जाता त्या मनशांक आयचो दीस एक संदेश आनी जेजू आपणाकूच दाखोवन दिता की पळयात तुमच्या कश्टां पासत आनी तुमचे कश्ट भायर येवपाक जाय म्हणून हांवें जल्म घेतला. जाल्यार जरी तर तुमकां शांती ना तुमचे तर काळजांत मातशें वादळ मोळ आसा हांव जल्मलां तुमकां शांती दिवंक. आनी हाका लागून हो जेजूचो जल्म काय बरो. सोदरेर आसात तांकां शेवटिता ल्हानविकांक वयर काडटा आनी हेंच की माग्निफिकांतान आंकवार माय सांगता एक गायन गायता ती आनी ह्या गायनाचो एक सार कसो जेजूंतल्यान आमकां मेळटा. जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो आयच्या दिसा आमी आदार करुया आमकांच की आमी जेजूक पळयोंक. सांडल्या जाल्यार कोण तरी हूंय एक नोकेत्र मेळटलें त्या नोकेत्रा उद्देशी जेजूक अनुभवूंक घेवया. जायते फावटी तूंच घडये नोकेत्र जावंक शकता कित्याक बावतिजमा दिसा तुकाय प्रवादी नेमला तुकाय यादनीक नेमला आनी तुका राजा नेमला. हो राजा कसलो जावंक सोदताय जेजू भाशेन ल्हानविकायेन चलता तसलो हो हेरोदी भाशेन जो मातश्यो खबरो करता आनी मातशें जेजू मेळटा काय म्हूण पळयता कित्याक ताका नाटक करूंक. कसलें रायपण आमकां बावतिजमा दिसा दिल्लें आनी आमी कसलें जियेतात हाचेरूय नियाळ करपाक गरजेचो. कित्याक जितले फावटी आमचे जिवीत जियेतात तितले फावटी आमी जेजूची इमाज आमच्या जिवितांतल्यान दाखोळ करतात आनी ती इमाज कसली ती लोक पळयतलो आनी मागीर क्रिस्तांवपण कसलें ते लोक मागीर बसून चिंतूंक पडटलो. क्रिस्तांवपण जें जेजून आमकां पवित्र पुस्तकांत दिलां ती वाट चलूंक जाय आनी न्हय की संवसारी वाट. ही कल्पना मनांत धरून ह्या मिसाचे भेटेंत आमी भाग घेवया. उबी रावया आनी आमचो भावार्थ आमी बरोबर उच्चारुया म्हणून सत मानता देवा सोर पोतवेदार देवा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरपे सांबाळलो आंकवार बरे तांय सोलमलो पोंच प्रातकाळ ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार चोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पातकाचे भोगसणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार थोड्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी क्रिस्ताचे गूट अदीक कोलायेन सजमूंक आनी समरमूंक आनी ताचो अर्थ आनी सजमणी साद्या उतरांतल्यान भावार्थ्यांक शिकोवंक तांकां देवा कृपेचो उजवाड आनी बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची गाठून कर. देशाच्या फुडाऱ्यांनी आनी राजकारबार चलयतल्यांनी आपल्यो पदव्यो सांबाळपाचो आपसुवार्थ फाटीं दवरून पोरजेचो खेरीत भाशेन दुर्बलांचो तरणाट्यांचो आनी सृश्टीचे उदरगती पासत वावरूंक देवा मनशाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याच्या मार्गदर्शनाक तांकां मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची गाठून कर. हे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांनी ह्या नव्या वर्सान पावल मारतना क्रिस्ताच्या पुरजळान बरोवन चिंतनांनी उतरांनी आनी कन्यांनी ताचे नीज गवाय जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची गाठून कर. संवसार इतलो आधुनीक जाला तरी संवसाराचे आनी खेरीत भाशेन आफ्रिकेचे जायत्या भावा भयणांक क्रिस्ताची वळख मेळोंक ना. देवाच्या मोगाची तांकां तान लागलेली आसा तर असल्या मिसावांनी जेजूक परगटूंक सोबार देव आपोवणी आनी क्रिस्ताचे काळजीदार संदेशकार फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची गाठून कर. मोगाळा बापा ही थोडी मागणी आमी तुज्या मुखार दवरल्यान ती मानून घे म्हूण मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. बाबा भयणी बापाक बेजोन भांगर नाका रुपे नाका आपल्या काजा सोबे ओपून जेजू तुझे कालीस माता आयच्या दिसा आके जिणेन देवा खुशी कोरीस लेगून मोगान वेंगोन जिवी जोडून जेजू तुझे कालीस माता जेजू माता खोशेन दिता सगळेंच मोजें बापाक भोगता जेजू माता खोशेन दिता सगळेंच मोजें बापाक भोगता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात
हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पूर मानून घेवं. सोर पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आयज आमी तुका भेटोवंक भांगार, धूप आनी गोंदरोस घेवन येवंक ना. बोगोर गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान वळखता, ताचें बलिदान करता आनी ताका आमच्या आत्मीक पोसणाक घेता. तर तुजे पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणीचे सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगळ्यांचो पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें उमरपण पोरजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दोळबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गें तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गें तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराराचें हें रोगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगोटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समोर उरता. तुजें पुनर्जीवन आमी परगोटता. तुज्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरी फेरा आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक
तुज्या पोरजळीत मुका मळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्योन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. त्यांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. जेजूक आमी अनुभवंक देवाचोच आदार आमकां मागुया. म्हणून आमचे बापा, आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायस आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो एक रायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाच्यानच रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सर्व आकांतांतनी वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चक्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Dista dovo undo, dista tamdo soro, sheutam Jesu jikun, ta cenci verogo, bava ta ce dore, amka bavartace dore, amca tu di Gesù, tu capolion Bogu, amca sagoi Gesù, dista sadi munsha, zanti anik nenti, Botão Jesus Chico, Tiche Chivesane, Bavata Che Dore, Amcanto di Gesù, Tu Capolion Bogu, Amcanto Sagoi Gesù.
जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हे मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वाना पोरी आयज आमी जेजू बाळाक सोयंबाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या बाबार्थान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान वळखिला. ताका आमच्या भितर घेवन वेंगो येयला आनी आमचींच काळजां ताका भेटयल्यान. तेच परी जिविताच्या सगळ्या घडीतांनी आमची बाबार्थाची नदर जेजूचेर आसूं, मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या ओ क्रिस्ती भावां भयणांकूय आमी दाखोवं. शेकी एक दीस आमी सगळीं स्वर्गार ताच्या परजोडान सुकेस जावं, तुका दिनवासूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मातशें बसूया. कांय कळोवण्यो. फाल्यां आयताराच्या दिसा मिसां हे परी आसात. 7:30 वरांचेर मिसाची मांडावळ करपाक झोन नंबर 5, 6 आनी 7 मीस कोंकणी भाशेन जातलें. 9 वरांचेर झोन नंबर 11, 12 आनी 14 हे मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. आनी सांजेर 5:30 वरांचेर झोन नंबर 15, 16, 17 मीस कोंकणी भाशेन जातलें. दिसा दिसपट्टी मिसां आसतलीं. फकत एकूच मीस आसतलें 7:45 वरांचेर. सोमारा कोंकणी भाशेन जातलें जाल्यार मंगळारा इंग्लीश भाशेन. मागीर बुधवारा कोंकणी भाशेन जाल्यार ब्रेस्तारा इंग्लीश भाशेन. आमी तुमकां कळीत करूंक सोदता आमच्या फिरगोजकारांक की आतां मिसाचे पयलीं 20 मिनट्यो आदीं येवन तुमच्यांनी नांव तेन्नाचे तेन्ना तुमी नोंदी करूंक जाता आनी मागीर भितर सरूंक जाता. हें जातलें चडशीं दिसाच्या सोमनाच्या दिसांनी, सोमार ते सोमार ते सोनवार लेगून. तेच परी आमी कळीत करूंक लायता कळीत करता आमच्या आवय बापाय जांची भुरग्यांनी 7 वर्सां कंप्लीट केल्यान आनी तांकां दोतोनीची थोडी तरी म्हायती आसा, गरजेची म्हायती आसा आनी जांकां कुमिन्या घेवंक जाय, पयलो कुमिन्या, तांणी त्या आवय बापायन आपणाच्या भुरग्यां बरोबर सयत पादविगाराक नाजाल्यार पातकुराक मेळोंक जाय. 10 तारखे जानेवारीच्या आदीं 10 तारीख जावन आसा निमाणो दीस आनी तांणी मेळचें ड्युरींग ऑफिसास कोचेरीच्या वेळार तांणी आमकां मेळचें. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. संसार गुंता मुलीस निद्रा मोल बातारा चिक चिक फांता गुरवां गोट्यान बिस्मीत गोट्या आंकवारा वोयक बालोक जाता गुरवां गोट्यान बिस्मीत गोट्या आंकवारा वोयक बालोक
गोपी गायलो तारो आमचो मुळच्या रूपान देवाचो